नमस्कार आणि येवकार. सद्याक आसा आमी वाळपय हांगा. वाळपयन आरजीपीन सीट घातलेलो आसा आणि ते निलेश गांवकार हाका टिकेट दिल्ली आसा. सो तेजे कडल्यान फुल इन्फॉर्मेशन जाणून घेवपाक गेल्ले आसा आमी. सो आमच्या वांगडा आसा निलेश गांवकर. सो निलेश गांवकर, तुका पयली विचारचें पडटा म्हटल्यार तुवें कित्याक हितून फुडें सरलो ही चळवळीन? फुडें सरलो एक कारण एक की लायक मनोज परब, कित्याक तेजे जे इन्स्पिरेशन आनी तेणी जे दाखोवन दिला की आमचें गोंय कशें त्रासात पडला. लायक जेन्ना हांव एक्चुली धाकटेच्या गांवांतलो सुरमले ह्या गांवांतलो जो गांव कोथोड्या पंचायतीक पडटा आनी म्हाका जी पंचायत लागीं आसली ती गुळेले पंचायत. आनी हांव ते जो IIT प्रोटेस्ट चल्लेलो तो प्रोटेस्ट हांवें सारको ग्रावंड लेवल थंय हांवें काम केल्लें आसा. जे म्हजे भुरगे आसले थंय, जे आदीचे भुरगे लायक प्रियेश आसलो, निदीप आसलो, अशा भुरग्यांचे सहकार्य घेवन आनी मनोज परबाची आयडियोलॉजी जावं तेजें इन्स्पिरेशन घेवन हांव त्या ग्रावंड लेवलार देवल्लो काम करपाक. सो थंयच्यान दिसलें की सत्तरीत जी दादागिरी, जी हुकूमशाही आनी जो लोकांचेर प्रेशर, लोकांचेर जी तेन्ना पुलीस फोर्स हाडून तेंचेर जी हुकूमशाही केल्ली ती पळोवन अशें दिसलें की आमकां युथांक फुडें सरपाक जाय आनी ही काळाची गरज आसा. सो जेन्ना तुका टिकेट दिली पळय पार्टीन विश्वास दिवन, तेजेर तुका कितें म्हणपाचें? सांगचें म्हटल्यार हांव आमचो जो आमदार सांद्रेचो आसा विरेश बोरकर आनी आमचो RGP प्रेसिडेंट मनोज परब, हांव हांचे थँक्यू म्हणटा की तेणी म्हाका हो चान्स दिलो की फुडें सरपाक. आनी जेन्ना तूं सिस्टमांत वयतलो भितर तेन्नाच तुका कितें लोकांचें जें कार्य आसा जावं तेंच्यो जे कितें तांकां अपेक्षा आसा त्यो करून घेवपाक मेळटल्यो. जो पर्यंत तूं सिस्टमांत घुसना तो पर्यंत तुका कितेंच करपाक मेळना. मेन म्हटल्यार सत्तरी. आणि मेन सांगचें म्हटल्यार आतां पळय तुमी, आतां इलेक्शन जालें, आतां लोक हांगा बारीक बारीक पाकिटां वाडटा अशें आयकून तुवें काल पोस्ट एक घातलेलो सोशल मिडियाचेर, फेसबुकाचेर, पाकिटां वाडटा सत्तरीन. तेजेर तुका कितें सांगपाचें आसा? पाकिटां वांटप म्हटल्यार रिजन जेन्ना ताका RG दिसता जावं सेम 2022 इलेक्शनात तेणी सेम केल्लें, पयसो घातलेलो बिकॉज मनोज परब वाळपेच्यान कंटेस्ट केलें म्हणून, आनी तेणी तेन्ना अश्यो पत्रिका वाटलेल्यो जॉबांच्यो लायक कॉन्ट्रॅक्ट बेजीक. आतां तेणी सेम केला की RG घुसल्या हांगा आपलो कॅन्डिडेट देविला. सो सेम केला तेणी. तेजें इंटेन्शन अशें की RG भितर येवपाक दिवप ना, पूण जे यूथ आसा वाळपयचे तांकां नवी खंयची तरी पार्टी जाय लायक RGP. तांकां हे जे 50 वर्सांचें राजकारण जेंच्यांनी केलां, जे सत्तरीचो विकास म्हणटा, पूण आमी जेन्ना ग्रावंड लेवलार भोंवता तेन्ना अशे इश्यूज दिसता की लोकांक अजून उदकाच्यो फॅसिलिटीज ना. सो तुमचो कालूच हांवें सोशल मिडिया व्हिडिओ पळयलो, तें म्हटलें उदकाची एक बरी गजाल. कालूच सोशल मिडिया व्हिडिओ पळयलो की तुमी तो खोतोड्या पंचायतीक जे उदक आनी टँकरींनी 4-4 दीस उदक ना, तेजेर आमी वचून तुमी व्हिडिओ काडलेलो पळय त्या दिसा. सो ते लोकांची कितें समस्या आसली त्याची? मेन उदकाचो इश्यू 2 पंचायती लायक नगरगांव पंचायत आनी दुसरी म्हटल्यार आमची म्हाका खोतोडा पंचायत लागता. सो खोतोडा पंचायत त्या पंचायतींनी उदकाचो इश्यू लायक नगरगांव आमची शिंगण्या शेळप्यो गांव आसा आनी मागीर धाव्यां, तारीर ह्या गांवांनी उदकाक सामकी शॉर्टेज आहा आनी तांकां 4-4 दिसांनी टँकर येता. आनी दुसरी म्हटल्यार आमची खोतोडा पंचायत, त्या पंचायतीक वेग्यां जो गोमाळ म्हणून गांव येता, ती सेम कंडिशन. अशें जी ही विकास जो म्हणटा भायर लोक म्हणटा की सत्तरी विश्वजीत कामां करता लोकांची जावं सत्तरीचो विकास केला, पूण रियलिटीन जर तूं खंयच्या गांवांत विजीट केली जाल्यार तुका कळटलें की सत्तरीचो विकास तेणी केला काय ना. आनी सत्तरी जितली गरिबी आसा ती जेन्ना तूं ग्रावंड लेवल भोंवतलो तेन्ना दिसून येतलें की तुका सत्तरी कंडिशन कशें आसा. आतां म्हाका सांगपाचें म्हटल्यार सत्तरीन बरें म्हटल्यार यूथ. आतां यूथ आनी सत्तरीचे चडशे यूथ पळयत जाल्यार गव्हर्मेंट जॉबा फाटल्यान धांवता. तर तूं एक असो एक पार्टीन जॉयन जाला जी RG जी गोंयकारां खातीर झगडटा. सो आतां हे जे युथांक कितें सांगता, जे जॉबा खातीर आपले पांय जे MLA आसा वाळपयचे पांय झरीत आसा यूथ, तांकां कितें सांगूंक सोदता तूं? ना, आतां बेजिकली लोकांचें इंटेन्शन अशें आहा की विश्वजीत कामां दिता, पूण लोक पळयना कसली कामां दिता. आतां चडशे कडेन तो कॉन्ट्रॅक्ट जॉब दिता लायक MTS. जे कोरोना टायमार जे MTS घेतलेले ते अजून कन्फर्म जाल्ले ना. सेम सेक्युरिटी गार्ड ते 15-16,000 सॅलरीन काम करता. तेंचे ते ट्रान्सपोर्टाक 3,000 जावं तेंचे जे घराच्यो निड्स आहा ते तेंच्यो फुलफील जायना. सो फक्त कॉन्ट्रॅक्ट जॉब करून सतयता, अक्षरशः सतयता लोकांक. आनी मेन म्हटल्यार धमकी की तूं खंयचे पार्टी वांगडा भोंवत जाल्यार तुजे आपूण ट्रान्सफर करतलो जावं तुका जॉबाक लावचो ना. आनी सगळ्यांत चड यूज करता तो महिलांचो. त्या महिला जी वयता मिटिंगेक, लोकांनी अशें धरचें न्ही की ती विश्वजीत म्हणून वयता, ती वयता की आपल्या भुरग्याचें खंय तरी काम जावचें ह्या आशेन ती वयता. आनी दुसरो एग्रीकल्चरा बाबतींत जर सत्तरीत पळयलें जाल्यार
जो कोण एग्रीकल्चर करता लायक काजूंक आयज रेट ना सत्तरी, मागीर मिरयांक रेट ना, मागीर जनावरां त्रास करता. सो खुबशे इश्यूज आहा, अशे जॉबांचेच इश्यूज ना पण एग्रीकल्चर बेजीक इश्यूज हांगा खूब आसा. तुका दिसता सत्तरीन अजूनही पर्यंत गुलामगिरीन लोक आसा म्हणून अशें? ना ऑब्वियसली गुलामगिरीत 100% गुलामगिरीत लोक आसात. बिकॉज जे सत्तरीत मोकाशे आसा, जे विश्वजिताचे अंडर आसा, आनी मेन म्हटल्यार सत्तरीत अजून लोकांचे जागे नावार करिना. रिजन इतलेच की समज फाल्यां सकाळी लोकांची कुळागरां आसा, काजी आसा, त्यो नावार करीत जाल्यार तेंचो व्हॅल्यू वाडटलो. लोक हांगा करोडपती लखपती जातले, ते तेज्या पांया कडेन वयचे ना केन्ना. सो विश्वजिताक नाका की सत्तरीचो लोक आपल्या पांया कडेन येयल्लो म्हणून तो सत्तरीचे जागे मेन म्हटल्यार नावार करपाक सोदिना. आणि हांवें एक कालूच जो आमचो रिपोर्टर आसा नेनेन एक व्हिडिओ घातलेलो की सत्तरीच्या ऑफिसान बाबाल्या ऑफिसान कॉल येयल्लो आनी तेंच्यान डायरेक्ट सांगलें तुमचो नेनेन एक बरो क्वेश्चन केलो, तुमचो मॅनिफेस्टो कितें काडला तुमी. सो तेंच्या कॉलिंग टिमीन एकूच आन्सर दिले की आमचो मॅनिफेस्टो म्हटल्यार कमळ. तेजेर तुमकां जे सत्तरीचे चेडवांक तेणी कामाक दिला आसतले, बायलांक भुरग्यांक कामाक दिला आसतले पळय, तेजेर म्हाका सांगपाचें आसा. कित्याक तेणी डायरेक्टली नेनेन एक क्वेश्चन केलो की सत्तरीचे भुरगे तुमी तुमचो मॅनिफेस्टो कितें म्हणून सांगला बाबा. ती म्हणटा आमचो मॅनिफेस्टो म्हटल्यार कमळ म्हणटा. ना जाला कितें, जे कॉलिंग टीम दवरता विश्वची ती आपणाक कितें मेळटलें जे मंथली तेंकां जे 1,000 त्या हेचेर ती कामाक वयता. तेंकां ती भितरली सत्तरीची कितें एक्चुअल तेंकां फॅक्ट खबर ना. फाल्यां सकाळी समज आमकां सुद्दां कॉल येयलो जाल्यार आमच्या क्वेश्चनाचे आन्सर दिवपाक तेंकां जावचें ना. बिकॉज ती पयशां खातीर थोडे जॉबलेस कोण आसा घरा, जी चेडवां आसा जावं यूथ भुरगे आहा, ते थंय कॉलिंगाक वयता. तेंकां हे सत्तरीत कितें चल्लां तें एक्झॅक्ट खबर ना म्हणून ती डायरेक्ट सांगता की कमळ, की सत्तरीन जाला कितें कमळ. विश्वजीत सांगता तेच जातलें. ही दादागिरी आनी हुकुमशाही चल्ल्या सध्या सत्तरी. आनी आतां एक मेन म्हटल्यार आतां तुमी म्हणटा पळय सत्तरीन आतां गुलामगिरी चलतात अशें हांव मानता तुमी. पूण ज्या जाग्यार अशें आतां तुमी पळयलां वाळपय सिटी तेका हॉस्पिटल आहा, बरेंतलें बरें हॉस्पिटल खंय पळय जाल्यार फॅसिलिटी कसल्योच ना. सो गेल्यार डायरेक्ट जीएमसीन धाडटा. सो तुमी तेजेर कितें सांगूंक शकता? तेजेर आतां वाळपय हॉस्पिटल बांदलां येदें व्हडलें, पूण थंय जे डॉक्टर्स जाय ते डॉक्टर ना. कितें तुका फाल्यां सकाळी पांयाक कितें कोयती लागली जावं कितें कोणी चावलो जाल्यार तुका डायरेक्ट आजिलोन धाडटा नाल्यार जीएमसीन धाडटा. सो लोकांक दिसता की तो आतां हेल्थ मिनिस्टर, सो तेज्यान हांगा बऱ्यांतले बरे डॉक्टर हाडून जे लागच्यो एरिया आसा, एग्जाम्पल सत्तरी आसा आमची, मागीर होणा पंचायत आसा लागीं, मागीर सांखळे आसा लागीं. सो हेंकां म्हापसा जावं जीएमसीन वचपाची गरज ना. तर हांगा बेजीक फॅसिलिटी सारक्यो दीत जाल्यार. सो हो आसलो निलेश गांवकर. सो हो आतां झेडपी कॅन्डिडेट. सो तुमी हेजे अशेच व्हिडिओ मेळटले. सो तुमी मुद्दाम आमची पेज फॉलो करा.